की हो खंय तरी जागृत आनी जेन्ना आमी ताका उलो मारतात तेन्ना तो आमकां पावतात. आयज पयर तुका आतां रिसंटली गजाल सांगता म्हणल्यार पयर एक अशी मजेशीर गजाल जाली जेन्ना आमी हांगा प्रोटेस्ट करून जेन्ना हें काम हाडयलें तेजे पयले दीस आमी हांगा घराणे घातलेले. जेन्ना आमची हांगा व्हडली पब्लीक मिटींग जाल्ली तेन्ना आमी घराणे घातलेले बाबा जे कोण हांगा हें डिस्ट्रॉय करपा येतले तुजी देवळां डिस्ट्रॉय करपा येतली तांकां तूच बरी बुद्धी दी. तरी पसून दुसरे दीस कॉन्ट्रॅक्टर येवन हांगा तेणें काम स्टार्ट केलें आनी दादागिरी करपाचो प्रयत्न केलो. त्या टायमार सुद्दां आमी हांगा रावन म्हणलें देवा जर तूं आसा तूं हेका पळोवन घे. तेन्ना मजेशीर गजाल जेन्ना आमी हें काम हाडयलें जेन्ना हें तेजी जी एस्कावेटर आसलेलो तो काडपाक लायलो हांगसरलो तो काडलो बीन आनी जे टायमार तो वचपाक जेन्ना तो कॉन्ट्रॅक्टर जो आसलेलो तेन्ना वचपाक जेन्ना तो गाडी स्टार्ट मारपाक गेलो तेजी नवी गाडी हाय रायडर तिका म्हाका दिसता 6 म्हयने सुद्दां जावना आसतली तेणें घेवन नवी गाडी तेन्ना स्टार्ट मारपाक तेजी गाडीच स्टार्ट जायना जाली हांगाच तेजी गाडीच स्टार्ट जायना जाली आनी तो सुद्दां सरप्रायज जालो तो आमकां पळयता कळ्ळें न्हू तुमी व्हिडियोय पळयलो आसतलो तो गाडी बंद पडलेली ती आनी ताका अशें जालें की जी तें मशीन जें आसलेलें एस्कावेटर तेजी बॅटरी काडून हाडून ती हें करून ताका जंप स्टार्ट करून ती गाडी स्टार्ट मारल्या ताणें. सो तूं पळय एक गाडयेची चावी रातभर सुद्दां चालू उरली जाल्यार ती गाडी बॅटरी डावन जायना आनी ही नवी गाडी नवी बॅटरी. सो खंय तरी आमकां दिसलें की ते दिसाच्यान आमी देवाचो हय आसा आनी ते दीस आमकां दिसलें की आमी नाका म्हणटा हें बरें आसा आमी लोक म्हणटा पूण ते दीस देवानी आमकां उतर दिलें बाबा हो बंधारो आपल्याकय हांगा नाका. The voice for coin.